नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सुरज कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन 2 दिसांचे झारखंड, बिहार आनी अस्तंत बंगालाचे भोंवडेर वतले. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी अमृत काळात राष्ट्रीय बळगे तयार करपाची गरज आसा, जाका लागून उदरगत अर्थवेवस्था आनी फुडार घटमूट जातलो हाचेर भर दिलो. उपेक्षीत समाजाक शिक्षणीक संदी सुदारपाच्या दिकेन म्हत्वाचें पावल उबारतना सामाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण मंत्री डॉ वीरेंद्र कुमार हांणी वेगवेगळ्या राज्यांनी आनी केंद्रीय संस्थांनी 165.81 कोटी रुपयांच्या 34 निवासी वसतीघरांचें उक्तावण आनी बुन्यादी फातर बसयलो. 1 कोटी घरांनी छप्पराचेर सौर यंत्रणा लावपा खातीर सरकारान प्रधानमंत्री सूर्यघर फुकट वीज येवजणेक मान्यताय दिली. आनी खेळांत WPL बायला प्रीमियर लीग क्रिकेट सर्तीत दिल्ली कॅपिटल्सान रॉयल चॅलेंजर्साक 25 धांवड्यांनी हारयले. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन झारखंड, अस्तंत बंगाल आनी बिहार ह्या राज्यांच्या 2 दिसांच्या भोंवडेर वतले. प्रधानमंत्री आयज सकाळीं झारखंडांतल्या धनबादच्या सिंद्री शारांत पावतले. राज्यांतल्या 35,700 कोटी रुपयांच्या उद्देग, रेल्वे आनी वीज आनी कोळसो मळार संबंदीत साबार उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण आनी बुन्याद प्रधानमंत्री घालतले. सिंद्रेत आशिल्लो हिंदुस्तान फर्टिलायझर अँड केमिकल लिमिटेड HURL सारे प्रकल्प प्रधानमंत्री राष्ट्राक समर्पीत करतले. 8,900 कोटी रुपया परस चड खर्च करून हो सारे प्लांट उबारला. हाका लागून देशांतल्या युरिया उत्पादनांत वर्साक सुमार 12.7 लाख मेट्रीक टन वाड जातली. तशेंच प्रधानमंत्री आभासी पावण्यार 17,600 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या जायत्या रेल्वे प्रकल्पांचें उक्तावण आनी बुन्यादी फातर बसयतले. सोन नगर अंदल हांकां जोडपी तिसरो आनी चवथो रेल्वे मार्ग, तोरी शिवपूर मजगती पयलो आनी दुसरो रेल्वे मार्ग, बिटोले आनी शिवपूर तिसरो रेल्वे मार्ग, मोहनपूर हंसिलंडा नवो रेल्वे मार्ग आनी धनबाद चंद्रपुरा रेल्वे मार्ग हांचो आस्पाव जाता. ह्या कार्यावळीत प्रधानमंत्री 3 रेल्वे गाड्यांक 5वो बावटो दाखयतले. हातूंत देवघर डिब्रुगड रेल्वे सेवा, टाटानगर आनी बादमपहार हांचे मजगती दिसाळी MEMU रेल्वे सेवा आनी शिवपूर स्टेशना सावन लांब अंतराचेर मालगाडी हाचो आस्पाव जाता. उपरांत प्रधानमंत्री 660 मेगावॉट वीज उत्पादन तांक आशिल्ल्या चत्रा हांगाच्या उत्तर करणपुरा सुपर थर्मल पॉवर प्रकल्पाचो पयलो युनिट आनी कांय हेर म्हत्वाचे वीज प्रकल्प राष्ट्राक समर्पीत करतले. हो प्रकल्प 7,500 कोटी रुपया परस चड खर्च करून विकसीत केला आनी ताका लागून ह्या वाठारांतल्या वीज पुरवणांत सुदारणा जातली. हाचे भायर प्रधानमंत्री झारखंडांतल्या कोळसो मळा संबंदीत प्रकल्पाकूय राष्ट्राक समर्पीत करतले. उपरांत प्रधानमंत्री मोदी धनबादच्या बरवड्डा हांगा भौशीक सभेत उलोवप करतले. दनपारां प्रधानमंत्री अस्तंत बंगालांतल्या हुगळी हांगाच्या आरामबाग हांगा जावपी भौशीक कार्यावळीत 7,200 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण आनी बुन्यादी फातर बसयतले. फाल्यां मोदी अस्तंत बंगालाच्या नादिया जिल्ल्यांतल्या कृष्णनगरांत पावतले आनी थंय ते 15,000 कोटी रुपयांच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण आनी बुन्यादी फातर घालतले. दनपारां बिहाराच्या औरंगाबादात 21,400 कोटी रुपयांच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण आनी बुन्याद घालतले. तशेंच बेगुसरायक भेट दितले आनी थंय भौशीक कार्यावळीत वांटो घेवन सुमार 1.48 लाख कोटी रुपयांच्या मोलाच्या जायत्या तेल आनी सैमीक वायू प्रकल्पांचें उक्तावण करून राष्ट्राक समर्पीत करतले. अमृत काळा वेळार खोलायेन राष्ट्रीय बळगे तयार करपाची गरज आसा, जाका लागून उदरगत अर्थवेवस्था आनी फुडार घटमूट जातलो हाचेर विदेश वेव्हार मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी भर दिलो. ते आशिया अर्थीक संवाद 2024 च्या उक्तावण सत्राक आभासी पावण्यार मार्गदर्शन करताले. नरेंद्र मोदी सरकाराची हीच नदर आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. सुरक्षीत आनी सहकारी संवसार तयार करपा खातीर चड आंतरराष्ट्रीय सहकार्याचेर डॉ जयशंकर हांणी भर दिलो. फकत सहकार्याक लागून एकतर्फी मागणी, अर्थीक वर्चस्व, तंत्रगिन्यानाचे दावे कमी जावंक शकता अशें तांणी सांगलें. हे खातीर कुशळटाय आदारांत व्हडा प्रमाणांत सुदारणा करपाची गरज आसा आनी स्टार्टअप आनी प्रतिभेक चालना दिवपी वातावरण तयार करपाक जाय अशें मंत्री जयशंकर हांणी सांगलें. उपेक्षीत समाजाक शिक्षणीक संदी सुदारपाचे दिकेन म्हत्वाचें पावल उबारतना सामाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण मंत्री डॉ वीरेंद्र कुमार हांणी वेगवेगळ्या राज्यांनी आनी केंद्रीय संस्थांनी 165.81 कोटी रुपयांच्या 34 निवासी वसतीघरांचें उक्तावण आनी बुन्यादी फातर बसयलो. मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण अनुसूचित जाती आनी हेर मागासवर्ग विद्यार्थ्यांक रावपाची गरज भागोवपी ही हॉस्टेलां समावेशी शिक्षणाक पोसवण दिवपा खातीर सरकारच्या बांदिलकेचेर भर दितात.
उपेक्षित समाजाची फाटभूंय आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांक आडमेळी बगर दर्जेदार शिक्षण मेळचे हाची खात्री करून शिकपा खातीर फायदेशीर वातावरण तयार करपाचो ह्या कार्यक्रमाचो हेत आसा. 2014-15 वर्सा सावन 192 अनुसूचित जाती वसतिघर बांदपा खातीर मंत्रालयान 385.94 कोटी रुपयांची रक्कम मंजूर केल्या. ते भायर ओबीसी चले चलयां खातीर हॉस्टेल बांदपा खातीर केंद्रीय प्रायोजीत येवजणे खाला 288.61 कोटी रुपया दिल्यात. ताचो आयज मेरेन 20,000 विद्यार्थ्यांक फायदो जाला अशी माहिती मंत्री वीरेंद्र कुमार हांणी ह्या वेळार दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. 3 steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. एक कोटी घरांनी छप्पराचेर सौर यंत्रणा स्थापन करपा खातीर सरकारान वट्ट 75,021 कोटी रुपया खर्चाचे पीएम सूर्यघर फुकट वीज येवजणेक मान्यताय दिल्या अशें काल नवी दिल्लीत जाल्ले मंत्रिमंडळ बसके उपरांत पत्रकारांक म्हायती दितना माहिती आनी प्रसारण मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी सांगलें. 1 कोटी घराक 300 युनिट फुकट वीज मेळटली आनी लावार्थ्याक 15,000 रुपया येणावळ मेळटली. हे येवजणे वरवीं घराक वीज बिलां वांटोवपा वांगडाच डिस्कॉमाक उरिल्ली वीज विकून अतिरिक्त उत्पन्न मेळटलें अशें तांणी मुखार सांगलें. हे प्रस्तावित येवजणेचो परिणाम म्हूण निवासी वाठारांत छप्पराचे सौर प्रणाली वरवीं 30 गिगावॅट सौर उर्जेची तांक जोडटले. हे येवजणे वरवीं उत्पादन, रसद, पुरवण साखळी, विक्री, स्थापणूक आनी हेर सेवांनी सुमार 17 लाख थेट नोकऱ्यो निर्माण जातल्यो. तशेंच फॉस्फेटीक आनी पोटॅशिक साऱ्यांचेर खरीफ हंगाम 2024 खातीर पोशक तत्व आदारीत अनुदान दर आनी NBS येवजणे खाला 3 नव्या साऱ्या ग्रेडांची मंत्रिमंडळान मान्यताय दिली. खरीफ हंगाम 2024 खातीर तात्पुरती अर्थसंकल्पीय गरज सुमार 24,420 कोटी रुपया आसतली. हाचे खाला अनुदानीत परवडपी आनी वाजवी दरान शेतकारांक सारें मेळपाची खात्री जातली. मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्ली पीएम सूर्यघर फुकट वीज येवजण दरेका घरात टिकाऊ उर्जेचे उपाय हाडपा खातीर व्हड बदल घडोवपाची आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. सौर उर्जेचो फायदो घेवन हो उपक्रम गिरायकांच्या बोल्साचेर भार घालिनासतना जिवीत उजवाडावपाचें उतर दिता आनी सगळ्यां खातीर उजवाडाचो 5वो फुडार सुनिश्चित करतले अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत म्हळां. भारतांत मुखेल कार्यालय आशिल्ल्या आंतरराष्ट्रीय बिग कॅट युतीची स्थापणूक करपा खातीर सरकारान मान्यताय दिला अशें मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी सांगलें. 2027-28 मेरेन 5 वर्सां खातीर 150 रुपया कोटींचो अर्थसंकल्पीय आदार दिवपाक मान्यताय दिल्या. आंतरराष्ट्रीय व्हड माजर युतीची कल्पना 96 व्हड माजराच्या वाठारांतल्या देशांचो व्हड माजराच्या संवर्धनात रुची आशिल्ल्या देशांचो संवर्धन भागीदार आनी व्हड माजराच्या संवर्धना मळार काम करपी शास्त्रीय संघटनांचो बहुदेशी एजन्सी युती म्हणून केल्या. 7 व्हड माजरांत वाग, शीव, बिबटो, हिम बिबटो, पुमा, जॅग्वार आनी चिता हांचो आस्पाव जाता. हातूंतलीं 5 व्हड माजरां वाग, शीव, बिबटो, हिम बिबटो आनी चितो भारतांत सांपडटात. आनी खेळांत WPL बायला प्रीमियर लीग क्रिकेट सर्तीत काल दिल्ली कॅपिटल्सान रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोराक 25 धांवड्यांनी हारयले. पयली फलंदाजी करतना दिल्ली कॅपिटल्सान नेमून दिल्ल्या 20 षटकांत सलामी फलंदाज शेफाली वर्माच्या 31 बॉलांनी काडिल्ल्या 50 धांवड्यांच्या बळग्याचेर 5 गडे वगडावन 194 धांवड्यो काडल्यो. जैता खातीर 195 धांवड्यांचो फाटलाव करतना रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोराक 20 षटकांत फक्त 169 धांवड्यो काडपाक जमल्यो. रॉयल चॅलेंजर्स वतीन स्मृती मानधनान सगळ्यांत चड 43 बॉलांत 74 धांवड्यो काडल्यो. ही रॉयल चॅलेंजर्सची ह्या हंगामाची पयली हार जावन आसा. आयज ह्या सर्तीत सांजेच्या 7:30 वरांचेर बेंगलुरूच्या एम चिन्नस्वामी मैदानार UP वॉरियर्स आनी मुंबय इंडियन्स मजगतीं खेळ जातलो. परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन 2 दिसांचे झारखंड, बिहार आनी अस्तंत बंगालाचे भोंवडेर वतले. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी अमृत काळार राष्ट्रीय बळगे तयार करपाची गरज आसा, जाका लागून उदरगत अर्थवेवस्थेक आनी फुडार घटमूट जातलो हाचेर भर दिलो. उपेक्षीत समाजाक शिक्षणीक संदी सुदारपाचे दिकेन म्हत्वाचें पावल उबारतना सामाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण मंत्री डॉ. वीरेंद्र कुमार हांणी वेगवेगळ्या राज्यांनी केंद्रीय संस्थांनी 165.81 कोटी रुपयांच्या 34 निवासी वसतिघरांचें उक्तावण आनी बुन्यादी फातर बसयलो. 1 कोटी घरांनी छप्पराचेर सौर यंत्रणा लावपा खातीर सरकारान प्रधानमंत्री सूर्यघर फुकट वीज येवजणेक मान्यताय दिली.
आणि खेळात WBL बायला प्रीमियर लीग क्रिकेट सर्तीत दिल्ली कॅपिटल्सान रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोराक 25 धांवड्यांनी हरयलो. इतल्यान हें राष्ट्रीय खबरापत्र सोंपलें.